शेड्यूल्ड ट्रायब्साक रिजर्वेशन अजून पर्यंत असेंब्लीन नाशिल्लें. ताका लागून एक स्टेप म्हणजे आमी निवेदन दिवपाक एक आज भारतीय जनता पक्षाचें एक डेलिगेशन आयज चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर श्री गोयलजींक आयज मेळ्ळें तांकां निवेदन दिवपा खातीर. आनी त्या डेलिगेशनाचें नेतृत्व आमचे कोर कमिटीचे सदस्य श्री गोविंदजी पर्वतकर हे करतात. तातूंत आमचे ST मोर्चाचे गोंय राज्याचे अध्यक्ष श्री मोहन गांवकर जे जिल्हा पंचायत सदस्य आसा, तशेंच अंजली वेळीप जे जिल्हा पंचायत सदस्य निवडून आयला, आमचे बापू मडकयकर जे आमचे गोवा फुटबॉल डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचे व्हायस चेअरमॅन आसा, तशेंच माजी जिल्हा पंचायत सदस्य आसा पुंडलीक रावदेसाय जे कोर्ट ट्रेजरर आसा, तशेंच शुभम पार्सेकर आमचे IT इन्चार्ज हे आशिल्ले सगळे जाण. हांव परवतकर सरा कडेन मागता की आनी डेलिगेशन आमी कितें मांडलें तें वचून तें तुमकां सांगचें. तशेंच आमचे मोहन गांवकारांक दाखोवन अंजली तेंय सांगतले. आमचे गोंयचे ST भाव आनी भयणां तांचो खूब पयलीं पासून जो डिमांड आसलो ST रिजर्वेशन फॉर इन असेंब्ली. भारतीय जनता पार्टीन सगळ्या स्तरांचेर आपले जे कितें प्रयत्न आसा ते सगळे प्रयत्न करून आज त्या एकंदरीत विशयाक लागीं हाडलेलो आसा. आज आमी चीफ इलेक्शन कमिशनर गोवा हांकां मेळ्ळे आनी निवेदन दिलें की सगळ्यो फॉर्मेलिटीज जाल्ली आसा. सेंटरांनी सगळ्या स्टेटींनी लागू केल्ली आसा, बिलाय पास जाल्ली आसा. गोवा असेंब्लीनी रेजोल्युशन घेवन ते पास करून धाडलेले आसा. तेन्ना जो इलेक्ट्रोल प्रोसेस जो कितें आसा तो हांगासरलें इलेक्शन कमिशन आनी दिल्लीच्या इलेक्शन कमिशनांनी मेळून कोऑर्डिनेशनान तो पूर्ण करचो. आनी येता त्या इलेक्शनाक जे आतां 2027 इलेक्शन जावपाचें आसा असेंब्ली इलेक्शन, त्या असेंब्ली इलेक्शनाक आमचे ST भाव आसा पळय तांकां रिजर्वेशन मेळचें ह्या हेतून हो सगळो प्रोसेस आमी हांगासर. तशेंच आयज आमचे स्टेट प्रेसिडेंट श्री दामू नायक, चीफ मिनिस्टर मागीर तशेंच सदानंद शेट तानावडे एक्स प्रेसिडेंट हेवूय दिल्ली गेल्ले आसा. त्यामुळे हांगासरल्या इलेक्शन कमिशनान तशेंच दिल्लीच्या इलेक्शन कमिशनान कोऑर्डिनेट करून बेगिनांतले बेगीन हेजेर जो प्रोसेस करपाक जाय तो करून पूर्ण करून येणाऱ्या 2027च्या इलेक्शनान हे ST रिजर्वेशन आमच्या भावांक दिवचें अशें आमचें मागणें केलें. आनी एक बरो पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स आमकां गोवा स्टेट चीफ इलेक्शन कमिशनाक मेळ्ळो आसा. तशेंच तेंचें कोऑर्डिनेशन विथ द सेंट्रल इलेक्शन कमिशना कडेन जातलें. आनी आमकां खात्री आसा ज्या पद्दतीन सगळ्या समाजाचे OBC आसत, ST आसत, सगळ्या समाजाचे जे सामाजीक प्रश्न आसात ते सगळे प्रश्न भारतीय जनता पार्टीन वेळोवेळी सोडयल्ले आसा. आनी होवूय प्रश्न बेगिनांतले बेगीन सुटोवन आमच्या ST भावांक तेंचो रायट मेळटलो अशें आमचे प्रयत्न आसा. CM आनी दामू नायक आतां स्पेशली हाजे खातीरूच गेल्या काय वेगळ्या कितें कारणां खातीर गेल्या? तांकां आनीकय कामां आसा पूण हेंवूय काम ह्या कामूय ते इम्पॉर्टंट आसा कित्याक कोऑर्डिनेशन जातलें जाल्यार दोनीय कडेन दिवपाक जाय. गोवा क्षत्रीय मराठा समाजान पार्टी अध्यक्षाक आनी CMाक लेटर बरयलां की आरक्षण आसा ST आरक्षण ते जनगणना जाल्या उपरांत जावचें. तेजेर कितें तुमचें म्हणणें? जनगणना जावना न्हू, ते जाल्या उपरांत जाल्यार ते कशें आसा एखाद्या गोष्टीक आतां सगळे कडेन डिसिजन जाल्लें आसा, सरकारचें डिसिजन जाल्लें आसा आनी सेंट्रल हो तेंचो ही मागणी आसा ती खूब तेंपाची आसा. आनी त्या भायर बाकीच्या स्टेटींनी सगळ्याक जाल्लें आसा. ते जनगणना कित्याक जावना आमकांय खबर आसा. त्या वेळार कोवीड येयलो, कोविडाक ते जावना आनी म्हणून हें फुडें गेलें. त्यामुळे ती काय गोष्ट आमच्या हातीन नासली. पण 2011च्या जनगणनेच्या रिपोर्टाच्या नुसार आमी ते करपाक सांगता. आतां ओल्ड सेन्ससाचेर जातलेशें दिसता तुमकां? भारतीय जनता पार्टीन जेंका ज्या समाजांक ज्यो गोष्टी प्रॉमिस केल्ल्यो त्यो सगळ्यो आतां पर्यंत जाल्या. त्यामुळे आमकां खात्री आसा आनी विश्वास आसा की आमचे नेतृत्व डबल गेम करिना. ते जे सांगता ते समाजा खातीर करता. नमस्कार. आमी आयज जे इलेक्शन आसा सगळे जे येयल्ले आसा चीफ इलेक्ट्रिकल आमी पणजी आसा ताका मेळपा येयल्ले आसा. आमी इलेक्शन कमिशन आमचे जे कितें हे प्रपोजल आहा जे आमगेले ST रिजर्वेशन जावपा जाय पळय हे आमगे प्रलंबीत आसा.
आणि जे पळयता आमी सेंटराच्या आमगे लोकसभे ऑलरेडी बील पास जाल्ले आहा, राज्यसभे पास जाल्ले आसा, गोवा गव्हर्मेंटान ताका ऑलरेडी हिरवा कंदील दिल्ले आसा, हे सगळें जाल्लें आसा. पूण सद्या मातशें प्रलंबीत आसा. आमचो CM आसा जावं आमगेलो पार्टी अध्यक्ष दामोबाई आहा, जे बाकीचे आमगेले ST लिडर आहा पळय, हे आमी आज तांकां दिल्ली गेल्ले आसा. ते मेळोन हे आतां जवळ जवळ क्लियर जावपा येयल्लें आसा. आनी आमच्या CMच्या म्हणण्या प्रमाणे 2027 आमकां रिजर्वेशन मेळटलें हें त्यांनी उतर दिलें आसा. आनी पार्टी जे म्हणण्या प्रमाणे आसा, पार्टी एकदां BJP पार्टी जी आसा ती उतर दिता ते प्रमाणे आमी लोकांक आमी तो हें करता, न्याय दिता. सांगपा म्हणल्यार जर ST जर म्हणत न्हू जाल्यार ST जो दर्जे असले पळय तो आमकां BJPन दिल्ले आसा, जावं आमगेले ट्रायबल डिपार्टमेंट जे आसा, जावं ST कॉर्पोरेशन आसा, जितली ज्यो स्किमी आहा पळय ज्यो गोंयभर ज्यो सद्या ST लोकां खातीर दिल्ली जाल्यार वयता पळय, ह्यो फर्स्ट आनी आयज सुद्दां जो सगळ्यो टोटल BJP दिले आसा. सो हे एकच जे उरले आमगेले जे आमचे रिजर्वेशन आसले पळय ते एकच उरले, ते आयज आमकां 2027 पयलीं मेळटलें, हितून कांय दुबाव ना. हे ST बांधव जो गोविंद शिरोडकर आणि जे बाकीचे ST बांधव तेंच्यांनी ह्याच विशयाचेर 2-3 धरणे आंदोलन चलयलें तेन्ना तुमी खंय दिसले ना ते कित्याक लागून? पार्टी जी आसा पळय, आमी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते, आमकां पार्टीचेर विश्वास आसा. कारण कितें आहा, पार्टी इतले वर्स BJP ST खातीर न्याय दीत आसा. आमी जेन्ना पार्टी जेन्ना आहा पळय तेन्ना आमी आमच्या CM आसा जावं आमगे पार्टी अध्यक्ष आहा जावं आमगेले जे अध्यक्ष लिडर आहा तेंचे कडेन वयता आनी आमकां 100% तेंचे गॅरंटी आसा. सो आमी पार्टीच्या अगेन्स्ट वचून थंय हें करप ते कांय आमकां योग्य दिसना. आमी पार्टी कडेन प्रत्येक फावट आमी फाटीं लागले आसता आनी पार्टी आमकां योग्य न्याय दितलो हितून कांय विश्वास दुबाव ना. जर फाल्यां पार्टीन जर हें केल्लें मनार घेवन आयल्यार तुमी वगीत रावतले अशें जालें ना? पार्टी करता न्हू रे. आतां तुमी फाटल्यान पळयत आसा पळय कितलो तुमकां एक उलो मारलेलो की सगळ्यांनी येवचे ते ST बांधवां पार्टी तेन्ना हें दिवं ना. एकच मिनट दाखू मडकेकर हो गेले कितकीच वर्सां ST समाजाक लागून काम करता. आमी 7-8 म्हयने पयलीं जेन्ना अमित शाहाक मेळपाक गेल्ले तेन्ना आमकां फुडाकार घेतलो गोंयचे माननीय मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत. आनी त्या वेळाचेर हे गोविंद शिरोडकर ते आसले आनी STचे सगळे लिडर आसले. त्या टायमार अमित शाहान आमकां सांगलें 27 इलेक्शनाक तुमकां रिजर्वेशन मेळटलें म्हणजे मेळटलें. आनी हो विश्वास करून आमी फुडें आसा. आतां तुमी म्हणटा ते भाशेन ते जे कोण आंदोलन करूंक सोदताले प्रत्येक जाण आपापले तरेन प्रयत्न करता. पण ते तेंच्या प्रयत्नाक आमी तांकां नाकाय म्हणूना. पण तांकां आमचे मंत्री आसा ट्रायबल जे सदांच ST लागून काम करपी रमेश तवडकर हेणी तांकां सांगलां बाबानो आपूण जो पर्यंत फुडाकार घेता तो पर्यंत नेगार केन्ना वचपाना. सरकाराचेर विश्वास आसा आनी अमित शाहान जे उतर दिलां ते पक्के आसा. तो पर्यंत तुमकां रस्त्यार येवपाची गरज ना म्हणून तात्पुरते तांकांय दवरले आसा. आनी ते खंयच फाटीं सरोना पण ते रावला आमच्या उतराचेर. जे प्रत्येक जण आपापले घटक जे आसा ST समाजाचे ते प्रत्येक जण आपापले तरेन काम करता. ते सरकारा विरुद्ध करता अशें ना, मेळपा लागून करता. आमी जे करता तेय करता. पण जे पार्टीचे लोकांक जो विश्वास आसा पक्षाचेर हेजे पयलीं 2003 मनोहर पर्रीकर अटल बिहारी वाजपेयी जेन्ना प्रायम मिनिस्टर आसले हे कोण येदे व्हडले फर्स्ट स्टेप्स आमकां पयलीं मेळ्ळे त्या स्टेप्साचेर आमी स्टेप्स घालीत फुडें वयता. आनी हे सगळें आमकां जाय सरकाराचेर विश्वास आसा. पुढचे 25 तारीखच्या हेका प्रोग्रामाक मुख्यमंत्र्यान ओपन सांगलें आसा. कोणी ताका प्रश्न विचारूना पण तेणें आपल्या स्वताहून सांगला 27 इलेक्शनाक जे रिजर्वेशन मेळटलें ते आपल्या कारकिर्दीन मेळटलें. जशें पर्रीकराच्या कारकिर्दीन मेळ्ळें तशें हे इलेक्शन रिजर्वेशन आपल्या कारकिर्दीन मेळटलें. तेजेर आमचो पूर्ण विश्वास आसा. दाखोवपा आता ओल्ड सेन्ससाचेर जाता म्हणल्यार तुमकां 2011 हय सो तुमकां क्लियर आसतलें क्लियर आसा. आमकां आमचो डिमांड तोच आसा 2000 सेन्सस त्यो इलेक्शन कमिशनर ठरयतले आनी तोच प्रोसेस फुडें व्हरपा लागून आमी आज इलेक्शन कमिशनराक हें दिल्लें आसा, निवेदन दिल्लें आसा. तेगे ते फूल हांगासर कामाक लागतले ते भाशेनूच ते वयल्यान सेंट्रलासून तेय एक संदेश हांगाच्यान येतलो आनी फुडें काम नेटान चल्लेलें आसतलें. आयज आमी ऑफिसान बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो, पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स मेळ्ळो आसा आनी आमचे भारतीय जनता पार्टीचेर आमकां फुल्ल विश्वास आसा आनी तसोच तुमी सगळे प्रेस भावांनी तुमकांय आमकां सपोर्ट करपा जाय. देव बरें करूं. ए हाची कॉपी Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.